एक मिनिट स्टार्ट सांगा. आजचो हो 37 years old 37 वर्सां जाली आमच्या शिगमोत्सव समितीक, जो आमी उत्सव 37 वर्सां मनयता आनी आमकां पणजेन सगळ्यांचो साथ बरो मेळटा. हें करपाचें कारण म्हणजे प्रत्येक जण रस्त्यार वतात थंय लोकांक, बायलांक, भुरग्यांक सगळ्यांक कलर लावन झगडी करताले आनी खूब प्रॉब्लेम्स जाताले. की आमच्या थोड्या कमिटीच्या लोकांनी डिसिजन घेतलें की हो शिगमोत्सव आमी होळी जी आसा महालक्ष्मीक होटी भरून तेच्या नंतर आझाद मैदानाचेर खेळुया म्हणून. आनी त्या खातीर तेन्नाच्यान हे जे आतां लोक आसा सगळे आझाद मैदानाचेर येता आनी हांगा होळी खेळटा. हाजें कारण म्हणजे कितें जाता, झगडी मारामारी हें कांय जायना आनी पणजेन इतली शांत आसा की शिगमो पणजे शिगमोत्सव समितीचे आयज पसून खंयच रिकॉर्ड वायट ना, जावं आमच्या हातूंत दुफळी ना. त्या खातीर आमी सगळे एक जावन पणजेकार आनी पणजे भायलेय बी येता. आयज आमकां आमचो पणजे दामबाब हाजो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो तोय आमकां आयज सामील जाल्लो, बाबा देपाव आशिल्लो, सगळे आशिल्ले. आतां ते गेले, आमची आतां बाकीची कमिटी सगळी आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव होळीची शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांनी ह्या आयजच्या हाजेर खावो पिवो मजा करूं. तशें आमी सॉफ्ट ड्रिंक वर्स पद्दती प्रमाण खावपाक बिवपाक सगळें दवरलेलें आसा. सोरो सोडून बाकी सगळ्यो गोश्टी हांगा मेळटा. आमच्या हातूंत सोरो ना. तेन्ना सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, शांततेन तुमी होळी खेळा आनी जे म्युजीक वाजतालें ताचेर जाय तितलें नाचा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज हांगा आमच्याकडे सदानंद शेठ तानावडे राज्यसभेचे आमदार येवपाचे आसात. त्याच प्रमाणे सगळ्या पक्षांतले लोक हांगा येवन हांगा मतभेद जायना, हांगा पार्टी लागना, जात भेद धर्म काय लागनासतना सगळे पंथाचे लोक हांगा येवन होळी करतात. आनी त्याच खातीर पणजी शिगमोत्सव समिती अख्ख्या गोंयभर मानतात की अशा तरेची होळी फक्त पणजेनूच जाता. आमी मागतात की बाकीच्या शहरांनी सुद्धा अशा तरेची होळी सगळ्या लोकांक घेवन करची. पणजी शिगमोत्सवच्या समितीन आनी आमच्या वांगड्याच्या समितीन आमचे प्रेसिडेंट अध्यक्ष बाबा देपेच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक हांगा जमल्या तांकां होळीच्यो शुभेच्छा. बरे तरेन आनी सेफ होळी खेळची ही आमची अपेक्षा. कानात Namaskar, a very good morning one and all. A very very happy Holi to one and all. पणजी शिगमोत्सव समिती तुमका सगळ्या काळजांतल्यान येवकारता. 2025 ही होळी मनोवपा खातीर. So I request one and all, please gather in front of this beautiful stage, and this dancing floor is waiting for you guys to enjoy this 2025 Dhamaka Holi. So guys, are you ready? Thank you so much everybody. और इसके साथ शुरू करते हैं beautiful song जो हर दिलों पे राज करता है. Happy Holi to one